नमस्कार, हांव श्याम सूर्या नायक. आमी आसा आक्षी हांगा. आक्षी जो जुवारी ब्रिज सुरवात जाता आक्षीच्यान, थंयच तेजे सकयल एंटनी रॉड्रिगीज, तेका स्टारमॅन ह्या नांवांनी वळखले वता. गेली कित्येक वर्सां तो हांगसर स्टारांचें डेकोरेशन करता क्रिसमसा खातीर. आनी आमी जाणून घेवया तेजी ही संकल्पना तेका खंयच्यान सुचली आनी खंयच्यान तेका इन्स्पिरेशन येयलें हें करपा खातीर, आनी ह्या केन्नाच्यान तो तयारी करता स्टार करपाक. आज पळोवपाक गेल्यार गोंयांक ही कला थोड्या विसरलेले आसा. एक स्टार सुद्दां करतलो जाल्यार तेका कितलोसोच वेळ लागता आनी तो म्हणटा आसूं जाय, आमी विकतें जाडल्या बरें. पूण शेकड्यांनी हांगसर स्टार केल्ली आसात. आमी जाणून घेवया तेजे कडल्यान कशी भाशेन तेजी ही संकल्पना तेणें मांडल्या आनी डेकोरेशन कशे भाशेन केलां तें. हांव स्टारमॅन ऑफ आगासाई एंटनी रॉड्रिगीज. आतां हांव आमच्या श्याम बाबाक दाखयता हांवें भितरल्यान कितें कितें केलां पळय तें. चलया हांव तुका दाखयता. हें श्याम बाबाची एंट्री. ही एंट्रींतल्यान कापलां न्हय काजारी इतलीच एंट्री मारून गेली एकाच दिसाक. इतली काजारां जाली, इतल्या काजारांक तेणी ही एंट्री मारली नाचोन. आनी ती म्हणटात आमी लाखांनी जोडून मोडले पूण असली एंट्री आमकां मेळोंक ना म्हण. हें म्हाका थावजंड्सान हॅपिनेस तुमकां सांगपाक लोकांक. जरी तर तुमी न्हय काजार जाली आनी कापल न्हय जावन आसा जाल्यार म्हाज्या इश्टारांनी येवन तुमी ही एंट्री मारची. कित्याक ही एंट्री हांवें इतली बरी केल्या तुमच्या पासत. हें काजार तुमी न्हय काजाऱ्याक लागोन. आनी आतां हांव श्याम बाबाक दाखोवंक सोदतां. तो एक्चुली म्हाजो फ्रेंड आनी तो कुट्टायेचो. हें हांवें कुट्टायेची दाखोवन दाखयल्या. ही कुट्टायेची दाखोवन म्हाजी इतली बरी जालेली आसा की हांव श्याम बाबाक दाखयता. हें तुमी चोयात. आतां म्हाजें स्टार्टिंगूच आसा एक घर. हें घर हांवें आदलें मारलां. पाद्र जुझेवादाची माय आनी पाय आसा आनी तेचो धाकटो भुरगो थिंगा आसा. तो भुरगो आसा तो तेका इगर्जेंत येवपाक जागो नासलो. तो इगर्जेंत जागो ना म्हूण तो पणसाचेर चडटालो. पणसाचेर चडोवन तो उडी मारतालो. उडी मारून तो इगर्जे कडेन येतालो आनी इगर्जेचें देर तेका उक्तें जाता न्ही. हेचोय म्हाजें देर तेका उक्तें जाता. जेन्ना तो देरार येवन दिमी घालतालो तेन्ना ओ जुझे वाज, हांव सांत म्हणना, जुझे वाज भुरगो आसता हें देर तेका उक्तें जातालीं. आनी हे देरांत वचोन त्या पाद्री कडेन तो रोजार कोत्तालो. ही म्हाजी दाखोवन. दुसरें श्याम बाब तुका हांव सांगूंक सोदता कितें हांवें गोठो केला. हो म्हाजो गोठो. हे गोठ्यांत हांवें सारकें तुमकां दाखयलां. ही म्हाजी परंपरा जावन आसा. एक हांवें ट्रक दाखयला, एक जीप दाखयला, एक सॅल्यूट मारता तो दाखयला. हो सॅल्यूट मारता तो भुरगो तुमकां सगळ्यांक सॅल्यूट दिता. येवन चोयात म्हूण म्हाजो गोठो. ही मिनाची गाडी आसा ती आदले आमचे चलयताले. हांवें परंपरा आनी दुसरें म्हाजो क्लिप आहा तो सगळ्या परंपरा दाखयला. तूं केन्नाच्यान सुरवात करता आनी तुका कितले तेंप लागता हे स्टारां करपाक? तूं आनी केन्ना सुरवात करता तूं आनी केन्ना सोंपयता हें काम? जुन्याचे 13 तारखेर म्हाजो बर्थडे. जुन्याचे 13 तारखेर हांव स्टार्ट जाता. 6 मार्क्स म्हाका लागतात. सकाळच्या 4 वरांचेर हांव उठ्ठा. तूं हें चोयला आसतलो. हिंगा तूं पासार जाता गाडी घेवन जायते जाण म्हाका हात दाखयतात. एक एक पण म्हाज्या हातींतली ब्लेड पडटा तें काम करता आसतना. कित्याक म्हाका हात दाखोवचो ना जाल्यार लोक म्हणटा हो प्रावड जालो आमकां हात दाखयना. कित्याक एक एकलो मनीस म्हणटा आपूण कामाक वयता तेन्ना तुवें हात दाखयना जाल्यार आपणा मुखार बरें जायना. चेडो पासून यंग भुरगीं कामाक वयता स्कूटर घेवन. एकले म्हाका सांगता अंकल आपणाक हात दाखय, मुखार आपणाक सारकें बरें जायना म्हूण हांव ती तांकां सांगता आनी हात दाखयता. जुनाक हांव पमेज जाता तो डिसेंबराचे 1 तारखेर, 2 तारखेर, 3 तारखेर हांव वॉलंटियर रावता ओल्ड गोवा वॉलंटियर रावनूय वयल्यान मागीर हांव हें काम चालू करता म्हाजें उरलेलें. म्हाजी इश्टां जाल्या बगर म्हाका सुसेग लागना. पूण हे स्टार करतना आतां तूं एकटोच करता काय तुज्या आनी कोण बरोबर घेता तूं? ना कोण ना, म्हाकोच मिसीस येता. एक पाट मिसीस तेका राग येता. पूण म्हाका केन्नाच म्हाका देवान असलें मोट दिवना की हांव केन्नाच आपणूक ना. हें हांव कितें करता काय म्हूण हांवें केन्नाच आपणूक ना. हें म्हाका एक देवाचें सांगपाक व्हडलें देणें. कित्याक म्हाका राग म्हूण तो स्टार करता तेन्ना येवंकूच ना.
हे न्हेसोवपाक हे सगळे सजावट करपाक तूं कितले दीस घेता? म्हाका 100 दीस लागताय पूण 11 लेबर हाडटा हांव फोंड मारपाक वयर चडपाक. एंटनी बाब, तूं जी इतली सजावट करता तुज्या तकलेन स्वताच्याच विचारान करता काय तुका आनी कोणा आयडिया दिता हे अशें करपा खातीर, काय तुज्या तकलेच्यानूच ही सारकी संकल्पना तूं राबयता, काय तुका हांगसर आनी कोणाची मदत जाता हें करपाक? शंबाब, तुका सारकें सांगपाक तूं आमचो फ्रेंड आनी म्हाका जायते फावटी तुवें तुजो इंटरव्यू दिला. ते पासत शंबाब तुका हांव सांगता, जेन्ना हांव कितेंय काम करता तेन्ना टॉणी बाबाक आनी जिल्यांव हे दोगूय म्हाज्या फुड्यांत आसतात आनी हांव ते कडेन विचारता अशें केल्यार कशें दिसतलें. तेन्ना टॉणी रोखडोच म्हणटा, एंटनी तूं करता तें बरें, कितेंय जाल्यार आपणाची आयडियार आसा. हे पणसाची आयडियार पोवपाक आनी त्या झाडाची तेजी आयडियार आहली आनी 5 वाजाची करपाकूय तेजीच आयडियार आहली. हे फावटी तूं हें कर रे एंटनी, कित्याक 5 वाज आमचो गोंयचो आस्कारी. हांवें जेल ते फावट सावरा सायज दाखयलेली, व्हडली बोट दाखयली. ते पासत हांवें तेजी दाखोवन दाखयल्या. डेकोरेशनाची लोकां खातीर ओपन केन्ना करता तूं, सुरवात केन्ना करता, आनी हे सगळें डेकोरेशन केन्ना कितले दीस पासून दवरिता आनी केन्ना काडटा? हांवें काल म्हाजें ओपनिंग केलां 23 तारीख 7 वरांचेर ब्रास बेल्ट लायलेलें आनी मागीर आमचो व्हडलो एक्टर येयलो कांतारा म्हणटा वलाव, तेणें म्हणाली तीग आमचे फादर आले, तीग फादर आले आमचे. आनी काल इनॉग्रेटा म्हाका पळय इतलो लोक जालो, क्रावड हे सगळे जागो फूल जालो, इतलो लोक आसलो. आनी तेच बरी आमकां तेणें एक 3 जाणांक हांवें हाडलेली डान्स करपाक, तांकां वेलकम करपाक फादरांक. केन्ना काडटा तूं हे सगळें आनी आनी आमकां लोकांक पळोवपा खातीर कितल्या 6 तारीख लेगून आसतले खंयच्या? जानेवारी. 7 तारखेर हिंगा कांय दीस पडचे, 7 ते 8 म्हळ्यार हिंगा कितेंच जावचें ना. ओपन टायमींग कितलो? टायमींग जो 6 ती रातची 11. जरी तर लोक आला जाल्यार 11:30 लेगून दवरतलो, पूण म्हाजी लायटीचेर पे जाता कित्याक हें चड डेकोरेशन. तूं जाणा आसतलो शंबाब, इतलें करपाक म्हाका कितलो वेळ जावो. पूण म्हाका म्हाजो सादारण आसा आनी म्हाका देव आसा, हें म्हाका सगळो देवूच हेल्प करता. सांगपाचें म्हळ्यार तूं शंबाब येयलो आनी तुमच्या चॅनलाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कितें बाब, तुवें हें डेकोरेशन केलां, तेज्या सकयल म्हायती दिली, आनी हो सगळो आर्टअप करपाक तुका सादारण सो कितलो खर्च येता एंटनी बाब? हे सगळे इतले म्हाका हिंगसान थिंगा सगळे करता म्हळ्यार एटलिस्ट 4 लाख तरी लागतात. आनी हे म्हाका इतलो देसवेत जाता म्हूण जायते जाण विचारतात तूं खंयच्या दुडू मोडटा, खंयसान हाडटा. हांव तांकां सांगता म्हाका कडेन देव आहा, देव हांव देवा कडेन मागत तर म्हाका देव कांय उणें करिना. तुमकां लोकांक सांगता, जरी तर म्हाज्या इश्टारान येयले आनी तुमी मागले, 100% तुमकां देव दितो. एंटनी बाब, हे क्रिसमस ते न्यू इयर पासून हे डेकोरेशन तूं करता स्टारान, तेजे बद्दल सकयल तुवें आमकां गांवकारी चॅनलाक म्हायती दिली, ते बद्दल हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. चड करून हांव काळजांतल्यान चड हॅपी. गांवकारी हे तुमचे चॅनल आनी शंबाब म्हाज्या फुड्यांत येयलो म्हूण गांवकारी ह्या चॅनलाक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाज्या काळजांतल्यान तांकां हांव विश करता. मेरी क्रिसमस आनी हॅपी न्यू इयर. थँक्यू.